सर्गींच्या बापा सर पदवेदारा देवा काळजांत तावन आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आनी तुवें उंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर सकाळीं तावन तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय आनी जायती जाणवाय बुदोवन काय बरेपण तुवें आमकां शिकयलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. वय भोव मुगाळा सरस्परा देवा, तुजें उतर मात्र आमचें तें आशिल्लें जें कितें मेळ्ळेपण या खोटेपण आसा तुजें उतर मात्र काडूंक शकता म्हण तुवें आमकां दाखयलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. परत तें उतर आयकुचो हो संदर्भ तुवें आमकां फावो केल्ल्या पासत तुका अर्गां दिताना म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयिल्ल्या त्या भावभणी भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिता. तुवें बसयल्लो तो पवित्र आत्मो तूं आमच्या काळजांनी मनांनी अंतस्करणांनी घाल. न्ही पदवेन वा बळान बघा तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक आमकां तूं चलोवन व्हर. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. जेजू क्रिस्ताचें भोव मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, आमी जाणाव आमच्या घरांनी पोस्टमॅन खबर घेवन येता. वय मू पोस्टमॅन येता म्हणजे तो संवसाराची खबर घेवन येता, मनशांची खबर. जाल्यार ह्या खबरेन ती बरी या वायट खबर आसा गी ना? आसा. वय मू ह्या पोस्टमॅनाक ती बरी खबर गी वायट खबर गी म्हण कळीत आसता गी. दोनी दिवन वेता. बरी गी या वायट गी तातूंत आसा ताका कळीत ना. पूण मोगाळ भावा भयण्यांनो, सकाळीं तावन तुमी हांगा आयकतात ती बरी खबर या वायट खबर म्हण दीत जाल्यार कळीत आसा गी ना? पयलें भाव रोशन हांगा उबे रावलो, मागीर ब्रदर विजय, मागीर फादर जेरी, मागीर आमची भाव भयणी हांगा कंतार हांगा येयली. आतां कंतार हांगा आयचे जाल्यार एकच फावटी येवन हांगा गावंक जाता गी. ती परत परत वाचून वाचून सांगून सांगून मागीर गायचें पडटा. वय मू त्याच प्रमाणे आतां भावा रिक्सानान हांगा देवाचें उतर दिलें तें गांत हांव तुमी आयकलें. वय मू तें पयलें बरें करून वाचून समजून घेवन जाणा जावन तें सत म्हण कळीत जाल्यार उपरांत तुमच्या मुखार दवरला. वय मू पोस्टमॅना बरी गी न्हय, पोस्टमॅना बरी न्हय मोगाळ बाबडीनो. तो वाचिना, तो पडिना, ती खबर बरी गी वायट गी म्हण ताका कळीत ना. बरी दिवन वचोंक पुरो आमी पयशे दिवन सोडटा. एक एक फावटी मनी ऑर्डर आयलें या टेलिग्राम आयलें, कुशेन 50 रुपया दिवन जाले ताका. तो घेवन गेलो, मागीर कळ्ळें आवय मेली बंबई म्हणून. बरी खबर गी कळीत ना. पळया कशें आमकां घडटा. पण मोगाळ भावा भयणीनो, हांव तुमकां पोस्टमॅना बरी वाची नासतना कांयच कळीत नासतना बरी गी वायट म्हण कळीत नासतना येवनात. तें वाचून सारकें जाणा जावन समजून ती बरी खबर आनी तुमकां आयकल्यार बरें जाता म्हण चिंतून आयला. प्रेज द लॉर्ड. तुमी जाणात इंग्लिशांत 2 शब्द आसात, एब्यूज आनी यूज म्हणून. वय मू एब्यूज आनी यूज. तुकाच तुवें मनशाच्या हातांत घाल्यार मनीस तुका एब्यूज करता, तुजी निंदा करता. पूण तुकाच तुवें देवाच्या हातांत घाल्यार देव तुका यूज करता, तुजो उपयोग करता, तुजें नांव बरें करता, तुका प्रसिद्धी हाडटा. मोगाळ भावा भयण्यांनो, देखून आमकां आमी कोणाच्या हातांत घालीचे? आमकां आमी सरस्पराच्या हातांत घाल्यार मात्र तो तुजो आनी म्हजो उपयोग करता, आमकां बरें करता. केदींच तो तुका आनी म्हाका वायट करिना. ह्या हिंदींत 2 शब्द आसात हिंदी भाशेंत, कुछ कुछ और सब कुछ म्हणून. कुछ कुछ सब कुछ. आप इंसान को खुश करोगे तो कुछ कुछ आपको मिलेगा, लेकिन परमेश्वर को खुश करोगे तो आपको सब कुछ मिलेगा. आमी मनशांक एक एक फावटी इल्लेशें मनशांनी सांगल्या बरी आयकून जियेवन तांकां आमी खुशी करतना आमकां इल्लेशें मेळोंक पुरो मोगाळ भाव भयणीनो. मान गी, गौरव गी, ग्रेस गाय तें पुरा थोडेंच. पूण सर्गा आनी संवसाराच्या सर पदवेदारा देवाक आमी खुशी करता जाल्यार तो इल्लेशें दिना. कशें दिता? भरपूर मापान जाणवायगी, बुदवंतकायगी. आनी सगळी सृश्टी कोणाची? सगळी सरस्पराची. वय मू तुका खंयच्या कडेन जागो जाय, खंय वस्त जाय, तें सगळें तो दिवंक शकता. सगळें ताचें. कोणाक मानवंक सोदीची? बाबा रिक्सनांनी सांगलें मनशांक आमी मानवाची वय, मनशांक आमी बरें लागाची वय. पूण ताका एक गड आसा, ताका एक मीत आसा. ते परमनंट जीणभर तुवें मनशाक मानवंक सोदचें न्हय, जीणभर तुवें मनशाक खुशी करूंक सोदचें न्हय. ताका एक गड आसा, ताका एक वेळ आसा. आतां मनशा मुखार आमी चोर म्हणून नांव घेवचें न्हय, तांकांय मानवाची, तांकांय बरें करीची. पूण एक टायम आसा, एक वेळ आसा. जीणभर तूं मनशाक मानवंक सोदताय जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो मागीर जिणी काबार जाता आमकां देवाक मानवंक जाता गी? ना, जायना.
देखून देवाक मानवताना तुका आनी म्हाका आमी आयच्या वाचपांत आयकलां बुद्दोवनकाय मेळटा, जाणवाय मेळटा, मात नाही खालतेपणान जी येताना देवाचे आशिर्वाद मेळटा. आमी आयकले मग खालतेपणान जी येताना ह्या पवित्र बायबलांत जायते आशिर्वाद बेसांव आसा. ती सगळ्यांकी न्हय, गरव्यांकी न्हय, हंकाऱ्यांकी न्हय, बगार खालत्यांकी. कोणाकी बरयलां तर खालत्यांकी. आतां हांगा तुमी दादल्यो आसात, स्त्रियो आसात, धाकल्या खातीर सांगचे बेजार करिनाकात. आतां स्त्रियां विशयान जर सांगचें जाल्यार स्त्रियांक इल्लें मागणें रेतीर देवाचें उतर म्हणलें चड लागगी वय मू, इल्लें चड लागगी. पूण दादल्यांकी मागणें रेतवेरी देवाचें उतर म्हणल्यार तें पयले तावन इल्लें फाटींच, म्हालगड्या तावन इल्लें फाटींच, आतां इल्लें फाटींच. देखून एक स्त्रियेन दादल्याक म्हणलें की वसय बा मागण्याक वच, रेतीरीक वच म्हणटाना ताणें म्हणलें की अळे म्हाका 2 भुरगीं आसात, म्हजे कश्ट देवाक कशें गोत्तू कितले म्हणून, आनी ताका करोडांनी भुरगीं आहात. कोणाक? तो कितल्या कश्टार आसा की कोणाक गोत्तू, कोणाक म्हणटे आसा तो देवाक. तो म्हणटा म्हाका 2 भुरगीं आसात, ते कश्ट म्हाकाच गोत्तू, आनी ताका करोडांनी भुरगीं आसात, तो कितल्या कश्टार आसा की कोणाक गोत्तू की म्हणून. दादल्यांनी चिंतचें कितें म्हळ्यार देवूच कश्टार आसा म्हणून. आनी आमी दादल्यांची चिंता हांवें म्हजेच कश्ट काडूंक जायनात, तर त्या देवाचे कश्ट खंय काडचे की म्हूण ते बिरमत मागण्याक येनात. आनी शुद्ध ह्या नितळ ह्या विशयांत आयकोवचें जाल्यार सांगचें जाल्यार स्त्रियां प्रास दादलेच इल्लें बरें म्हणटा हांव. बारी नितळ ह्या सुचित्व सांबाळच्यांत स्त्रियां प्रास दादलेच बरें. आयच्या वाचपान तुमी आयकोना गी परत परत ते हात धुतेले, परत परत ते न्हातेले, परत परत ते वय मू पांय धुतले, हात धुतेले, न्हातेले वय मू. हे सत वय गी न्ही. तुमी पळया दादलो मनीस केस काण सेलुनाक गेलो, केस काण आयलो जाल्यार पयल्यांचो वस्तूर भायर उडोवन पयलें न्हांवन तो भितर येता. पूण स्त्रियां ब्युटी पार्लराक वचोन आयल्यार न्हांवचें सोडा, मुस्कार तुडले म्हणे तुमी पळयतात की. मोगळ बाबा भयण्यानो, कित्याक म्हळ्यार हे कित्याक धाकले, कित्याक हांवें तुमकां सांगचें या दिवचें की म्हळ्यार आज आमी आयकलां ही बायली नितळाय सांबाळणं कांय करूंक जाता की. बायलान आमची सोबाय न्ही गी. बायलान सोबीत म्हणून हांगा बसून देवा मुखार आमी चोर जाल्यार कितें फायदो. हांगा सोबीत दिसताय, बरो दिसताय, फाटल्यान देवा मुखार तूं चोर, कितें फायदो जालो. कांय फायदो जाता की कांय फायदो जायना. देखून सोबाय बायली न्हय मोगाळ बाबडीनो, सरस्पर देवा खंयची जायची भितरली सोबाय. बायली सोबाय कपटी म्हणटा सरस्पर, बायली नितळाय कपटी म्हणटा सरस्पर, पूण भितरली सोबाय सरस्पर पळयता. आमी कितले मागण्यांक वेता, कितले रेतेरीक वेता, आनी खंयच्या धर्मांत आसा, खंयच्या पंगडांत आसा, देवाक जाय की देव तुजें म्हणजे मन कितलें नितळ आसा की पळयता. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, आमी ह्या संवसारांत आसा जाल्यार हो संवसार खोटो वय मू. आमी जायत्या फावटी आयकलां हो संवसार कोणाच्या हातांत आसा, देवचाराच्या हातांत आसा जाल्यार बरें सोदल्यार आमकां मेळटा की मेळना, सत सोदल्यार आमकां मेळटा की मेळना. पळया तूं सत सोद, तुका सगळीं मनशां सताचींच मेळटात. तुका सबाय सत मेळटा, शिकोणदारी सत मेळटा, जिणें सांगा ती सत मेळटा, बिजनेसान ती सत मेळटा, खंय गेल्यार तुका सतच मेळटा. पूण तूं बरें सोद, खंय गेल्यार तुका बरें, जिणें सांगा ती बरें, सबाय बरी, शिकोणदारी बरो, आनी जें कितें तुका मेळटा पळय सगळें बरेंच मेळटलें. आसा की ना संवसारांत बरें आसा, बरो लोक आसा, देवाक वळखलो लोक आसा, देवभ्रांतीचो लोक आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. देखून आज आमी हांगा सगळो दीस 8 वरां आयकत जाल्यार वायट आयकत की बरें आयकत, सगळें बरें आयकत. एकच एक उतर हांगा वायट ना. काय मी वायट असो धाकलो मात्र दिता, अळ्याशें गेल्याशें जाता म्हणून, पूण देवाच्या उतान कितें आसा, सगळें बरें आसा मोगाळ भाव भयणीनो. देखून आज आमी मुखार आयकुया, देवाचें उतर आमी आयकुया. देव आमचे तावन कितें आशेता, कितें नितळ करूंक आशेता, कित्याक आमी आयल्या. मातेवा सवांजेला वसोर 5-8 वेळ आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 आयका. नितळ मनाची कितली बागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. कोणाक देव पळोवंक जाय, देवाक पळोवंक जाय जाल्यार देवाचें बरेंपण तुका नेका मेळाजी जाल्यार जाणवाय मेळाजी, बुद्दोनकाय मेळाजी, ग्रेस्तकाय मेळाजी, आशिर्वादा मेळाजी जाल्यार कितें करीची, आमचें मन, कोण आमचें मन नितळ करता, देवाचें उतार म्हणजे जेजू तुज्यानी म्हजें मन नितळ करता मोगाळ भावा भयण्यान.
सकाळीं जावन आमी कितें जावन आसा मोना नितळ जावन आसात गिनात. कितले आमी उतार आयकता तितलो आमचो काळो कितें जाता भायर पडटा. आनी गर्व कितें जाता भायर पडटा. वायट कितें जाता भायर पडटा. उडोली फादर जेरीन सांगलें तुका आनी म्हाका पथकांतलें खोटेपणांतलें ह्या वायटांतलें नितळ करूंक अशें एकच एक खंयचें तें देवाचें आनी खंयचेंय ना. आनी तुमी आतां जाणात पयस पयस जावन तुमी पळय हांगा आयल्यात वय मू. थोडी मँगलोर थोडी बैंदोर या थोडी गोंयांत जावन आयल्यात आनी बॉम्बे जावन आयल्यात थोडे गल्फात जावन आयल्यात वय मू. आमचो भाऊ आयला 2 दिसांच्या रिपेरी खातीर. खाली आयल्यार पावता गी आयल्यार पुरो गी. आतां तुमी 8 वरां सकाळीं जावन सांजेर 8 वरां बसोन आयकतात. आयकल्यार पुरो गी. कितें जायचें मन नितळ जायचें मन बदलायचें मोगळ बाबा. खाली आयल्यार पावना आयकल्यार पावना या आमी मन बदलायचें अंतस्कर नितळ जायचें. तुमी पयल्याची हिंदी फिल्मां पळयल्यात ती ओल्ड हिंदी फिल्मां. त्या हिंदी फिल्मांत हांवें पळयल्लें थोडी आवय बापूय म्हळ्यार फिल्मांत तें दाखोवचें बारीक देव भेरां तेची प्रामाणीक कुटुंबां म्हणून पूत धूव या जावय कोणीय जावं एक वायट खबर आयकल्यार पुरो. बसयले गाड्यांच कितें जाली एकच एक वायट खबर भुरग्या विशयांत तांकां कोणा विशयांत आयकल्या तक्षण कितें जातालें तांकां दोको बसोन जीव सोडटली. हांवें आतां चिंतचें इतलें वायट बरोवन आसा जाल्यार कोणाकय अटॅक येना न्ही म्हणून. एकच एक वायट तांकां मन इतली नितळ दाखयतले इतले अंतस्करणां नितळ की एकच एक वायट खबर बर्दाश्त जाय काल म्हणटा बर्दाश्त नाही होत आहे म्हणटात पळय. आयकत काय कदेला रालो नालो गेलो. हांवें कितली फिल्मां तशें पळयल्ली आसली. तुमी पळयलां जावंक पुरो पळय एकली म्हणटा. आनी मोगळ आज आमी म्हणटा रोमन कॅथोलीक ह्या भावानी व्हडलो उल्लेख केलो. आज डिनोमिनेशन कितले रोमन कॅथोलीक सिरियन जेहोवा तो लायफ यो लायफ न्यू लायफ ओल्ड लायफ हाज्या वरवीं आमच्या अंतस्करणां नितळ जातात गी सांगा. ह्या वरवीं नितळ खंयच्या ग्रुपांत वच खंयच्या सभेंत वच मनां नितळ जायनात मोगळ भावा भयण्यानो. आज तुवें ह्या जाग जावन तुवें प्रिचर जावन तुवें ब्रदर जावन कांयच फायदो ना मोगळ भावा भयण्यानो. तुजें म्हजें मन नितळ जायचें. कोणाकच आमी गुन्यांवकार करूंक नजो कोणाकच आमी वायट म्हण लेखूंक नजो. उडोली बाबान बरें सांगलें न्ही की आमी कोणाक पळयता ती तशी आसची नात. आमी आमच्या जाणवाय प्रकार आमी कितें दिता डिसिशन दिता आमची जाणवाय. मागीर थोड्यांची संवय आसा आतां कुटुंबांत एकलो मागण्या घेता एकली मागण्या घेता म्हण चिंता. असलो एक भाव म्हाका मेळ्ळा देखून धाकल्या खातीर हांवें सांगचें. असलो एक भाव म्हाका मेळ्ळा तोय मागण्याक येवन आसलो देवाचें तर आयकून आसलो. तो ताणें मागीर कालांतर येवचे कुटुंबांत एकलोच येतलो कालांतर येवचे ताणें बंद केलें. तोय म्हाका मेळ्ळो एक दीस. म्हाका विचारची संवय कितें से बा येतले दिसतले आतां दिसना गी म्हणून बावडते लोकांची एक कितें म्हणटात न्ही सतराय जागृत एके कडेन फोन करून विचारचें आसता कितें जालें गी म्हणून. वो मेळ्ळो वय ब्रदर येतलो घरच्यांचें आयकोन पुरो जालें खंय वय गी घरच्यांचें आयकोन पुरो जालें. कितें आयकोन पुरो जालें उठल्या बसल्या खंय ल्हानशी चूक जाल्ल्या कुडले तूं मागण्याक वेचें हेच खातीर की तुवें आतां चिंता न्हिदुल्लो इला उठोवंक वेळ जालो म्हण चिंता मागण्याक वेताय न्हिदोन पडताय. वस्त दवरिल्ली तिसनीशीन जाली म्हणजे मागण्याक वेताय तो ग्लास थंय दवरलाय. आतां जेवंक इल्लो वेळ जालो मागण्याक वेताय तूं वेळार जेवन उठा न्हय. अशें आयकोन पुरो जालें ब्रदर. निमाणें कितें केलें तांची तोंडां बंद करचे खातीर येवचेंच. देखून मोगाळ भावा भयणीन आमी व्हडली सांतिनी म्हणून कोणाक दाखोवची गरज पळया. आज आमी मागण्या घेता रेतेरी घेता देवाचें तर वाचता आयकता प्रिचींग करता सगळें करता बलिदानां पेटयता पूण आमची मनां नितळ आसात गी मोगाळ भावा भयण्यानो. देवाक तुज्यान म्हणजे रेतीरे नाकात बलिदानां नाकात शर्माव नाकात. देवाक जाय तुज्यान म्हणजे मन नितळ जाल्लें. आज मोगाळ भावा भयण्यानो आज तुमी वाचपांत आयकलां जर तुजें मन नितळ कर तूं देवाक विश्वासी रावताय जाल्यार तुका आशिर्वाद आसात तुका बेसांव आसात गिनात. मन नितळ कर आमकां आमी खालतें करतना मोगाळ भावा भयण्यानो कोणाय की खंयच्याय राष्ट्राक मेळनातलें तुका मेळटा म्हणलां वय मू. तसली देणी आशिर्वादां तुका आनी म्हाका दितात म्हणलां. आनी व्हडोली फादर जेरीन सांगलां 7 वरवीं तुका आनी म्हाका कितें केलां जल्म दिला म्हणलां. कितल्या पावटी उतार आयकताय तितल्या फावटी तुजो नवो जल्म जाता की जायना पळया.
कितल्या फावटी आमी आयकतात आनी तितल्या फावटी नवो जल्म म्हणजे तितली आमच्या मनां नितळ जातात. देखून जेजू म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो, आयकल्ल्यांची मनां कितें जायची, परिवर्तन जायची आनी नितळ जायचे. मोगाळ भावा भयण्यानो, आमचे भितर देवाचें उतर आसा जाल्यार खोट्यापणां कितें आसा गी ना. आतां पळया कशें खंयच्या तरान नितळ जायचें म्हणून आमी आयकूया. जाकोबाचें पत्र वचवरी 1:20 आनी 7 आयका. जेम्स चॅप्टर 1:27 वाच. देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो. अनार्थांक आनी विधवींक तांच्या गरजांनी पावचे आनी संवसाराच्या वस्यांतावन पयस रावचे. देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ. आनी ह्या विशयांत आमकां बऱ्यांतलें बरें देवाचे उतर ब्रदर विजयान सकाळीं दिलें वय मू. जेजू विशयांतली आनी खऱ्या देवा विशयांतली सर पदवेदार देव बाप नितळ निर्मळ पवित्र कसो गी म्हणून आमी आयकलां वय मू. आनी त्या देवाक कितें जायचें मोगाळ भावभयणीनो, नितळ मनां करतना आमकां तो भेद आसता गी, ती या तो भेद आसा गी, मागीर भेदभाव आसा गी, कांय ना. सगळ्यांचो आमी मोग करता वय मू. विधवी जावं या कोणी आसली जावं नातली जावं आनी प्रत्येक जावन संवसाराच्या वशांत हांव तुवें आनी कितें करचें, पयस रावचें. उडोली फादर जेरीन सांगलां मूर्ख कोण गी म्हणून. केदाळ आमी मूर्ख, आमी संवसारांत आमी रोंबोवन वयता पळय त्या वेळार आमी कोण मूर्ख जाता. पूण देवाच्या उतरांत आमी रोंबोवन वयताना, ताच्या मोगांत आमी रोंबोवन वयताना आमी बुद्धवंतकायेन भरलेले, जाणवायेन भरलेले आमी जाता. देखून संवसाराचे वोशे म्हणटाना आनी एका रितीन रिती रिवाजी म्हण येत वय मू. बाबा रिक्सानांनी आमकां सांगलें रिती रिवाजांक बद्द 100% विरोध रावल्लो कोण, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हणजे देवाचे उपादेश घेवन तो रावल्लो. संवसाराच्या वस्याक रिती रिवाजांक आशेक तो पयस रावलो. मोगाळ बाबा कितल्या बरें भावान सांगलें. आज कित्याक लोक मंदिराक येना, कित्याक लोक देवाचे उतर आयकून येना गे म्हणल्यार देवाक मान ना आनी देवाक महिमा ना. देवाक मान जायना, देवाची सेवा जायना, देवाक महिमा जायना. देखून आमी संवसाराच्या वस्यांत ओडिल्ल्या तितले आमकां मोगाळ भावा भयण्यानो आमी मूर्खपणांत ह्या वायटांत आमी वेता. पूण देवाचें उतर आमकां कितें करता, तें मेळेपणांतलें त्या वायटांतलें सगळें कितें करता, आमकां नितळ करता. आनी बाप पवित्र निर्मळ वय मू. त्या निर्मळ पवित्र बापाक थंय आमचो एकवट मागीर त्या वेळा मात्र आमकां आशिर्वादा बेसावा. आज आमी आयकलां ताजे कायदे, ताजी नियमां, ताजे उपदेश तुवें आमी पाळटना आमकां आशिर्वादा मागची गरज आसा गी. जेजू म्हजेर आशिर्वाद घाल म्हणची गरज आसा गी ना, तो आशिर्वाद घालता. म्हज्या भुरग्याक राख आनी सांबाळ म्हण सांगची गरज आसा गी ना, तुज्या भुरग्याक तो राखता. आज आमी आयकलां तुज्या मात न्हय, तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तूं पळयतले आशिर्वाद, देवभिरांतीचे आशिर्वाद मोगाळ भावा भयण्यानो. पवित्र देवाक लागीं सरतना आमचे आशिर्वादा बेसावा. आतां देवाक लागीं सरलेले आमचे वायट खोटेपण पातकी जिणी पयस जाता की जायना. आज आमकां नितळ केलां कोणें, देवाच्या उतरान वय मू. आमची मनां सुटयल्यां जाल्यार कोणें, देवाच्या उतरान. कितले आमी लागीं सरता तितलें आमच्या पातकां कितें करता, पयस करता. दावीद एक उतार म्हणटा पळया, किर्तनाचो बूक अवस्वर 30 आनी 2 वळी 1 आनी 2 वाच. Psalm 32 verse 1 आनी 2 वाच. तांचो गुन्यांव बक्षिला, जांचे पाताक माफ जाला ती खरेंच सुभागी. ती खरेंच भागी. जांचेर सर्वेस्पर गुन्यांव लायना, जांचेर सर पदवेदार देव गुन्यांव लायना, जांच्या काळजांत कापाटना ती खरेंच सुभागी. रितीर करतली बागी म्हणोनात. हांगा देवाचे उतर दितेल्यांक बागी म्हणोना, ह्या जाकांक बागी म्हणोना, बिस्पांक बागी म्हणोना, ह्या काजार जाल्ल्यांकी बागी म्हणोना. कोणाक बागी म्हणलां, जांच्या काळजांत कपट ना, नितळ मनांची मनशां देवाक जाय. आतां बायबल ना जाल्यार ओडना. आतां बायबल जायचें म्हणून ना. तुजें म्हणजे मन नितळ आसल्यार मोगाळ भावा भयणीनो, अंतस्कर नितळ आसा जाल्यार कांयच गरज ना. उडोली फादर जेरीन सांगलां आज निंगे कपटपण भरला निंगे संवसारांत. खंयची वस्त बरी या ओरिजिनल मेळटा गी निंगे पुराक इंजेक्शन वय मू. मासलेक इंजेक्शन, तरकारीक इंजेक्शन, आतां मनशांक इंजेक्शनांत भुरगीं जाय जाल्यार पुराक इंजेक्शन. कपटपण, हर एकांची कपटपण. खंयसरी बरेंपण ना, खंयसरी आमकां बरेंपण पळोवंक मेळना. काळीज म्हणटा कितें,
काळीज इंग्लिशान कितें म्हणटात हार्ट हिंदींत दिल लड़की सिर्फ दिल देती है लेकिन लड़का दिल के साथ बिल भी देना पड़ता है म्हणटा काळीज नितळ मन नितळ तांचो कपटपण आसूंक नजो हांवें सांगलां न्ही गी कपटपण म्हणल्यार कितें गी म्हणून एका शिकवण्यात हांवें सांगिल्लें गोव बायलां सांगा आतां काजाराक गेल्यांत हॉलांत बसल्यांत पूण दादल्याचें मन आसा देडयेचेर तो चिंता देडयेक पळोवन हांव इल्लो लेट केल्लो जाल्यार काजाराक हें पाताक ओ कपटपण बायल सांगाता बसलां पूण मन खंय आसा हाका म्हणटात कपटपण कुडींत आसा डब्बो आसा बायले लागीं मन थंय गेलां स्टेजीर कपटपण खंय आसा थंय पवित्रत्व काम करिना म्हणटा आयकलां मो तुमी वाचलां मो खंयसर कपटपण आसा थंय देवाचो पवित्रत्व रावना ताका बुद्दोवनकाय दिना ताका वाट दिना म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यान आनी आमी आयकलां आज देवाच्या उतरांत ती आयकलां काळीज न्ही गे ह्या काळजांत 3 संगती आसूंकूच नजो 3 संगत्यांत पयली संगत मोसोर दुसरें द्वेश तिसरें फारीकपण आमी वांजेलांत सुमार आयकलां वय मू पूण ह्यो 3 संगती आसूंकूच नजो एक खंयचें जावन आसा मोसोर दुसरें द्वेश तिसरें मोसोर इंग्लिशान कितें म्हणटात जिलस जेलस हिंदींत जलन कन्नडांत मत्सरा मराठींत हेवा म्हणटात तेला ले हेवा आहे म्हणटात मोसोर आनी हो मोसोर भावा मध्ये येता गो बैला मध्ये येता गी ना मोसोर येताच आतां 2 भाव आसात एकलो भाव बिल्डर म्हयन्याक 10 लाख जोडटा 4 कारां तेजे लागीं आसात आनी एकलो ताजोच भाव आवयच्या गर्भांत जावन ताच्या सांगाताच आयला तो सेक्युरिटीचें काम करता म्हयन्याक 10,000 रुपया जोडटा आतां ह्या धाकट्या भावाक व्हडल्या भावाचेर मोसोर कित्याक ताजी जोड चड आसा ताजें काम बरें आसा ताजी कारां चड आसात म्हज्या बापायन म्हाका उणें शिकयलां ताका चड शिकयलां म्हणून तो बापायचेरय मोसोर करता भावाचेरय मोसोर करता आतां चिंता गोव आनी बायलां दोगूय जाणां कामाक वेतात बायलेचो सांबाळ 50,000 आनी गोवाचो सांबाळ 20,000 तुमी दोगांय एक म्हणलेल्या उपरांत दादल्याक खुद्द त्या बायलेचेर मोसोर जाता मोसोर म्हणजे असली वस्त मोगाळ बाबा भयण्यानो आपल्या मनशांतय तो विंगड करता भिरांकूळ जावन आसा मोसोर हो तुज्या आनी म्हज्या भितर आसूंकूच नजो हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां चोरा पैकी व्हडलो चोर मोसोर तुमी पळया जायत्या फावटीं ब्लड चॅकअप केला वय मू रिपोर्ट नॉर्मल आयला वय मू मोसोर दाखयलाय तुमी ब्लड चॅकअप करा खंयचे एक्सरे काडा सोनोग्राफी करा MRI करा कितेंय करा मोसोर दाखयताय ECG काडा कितले ब्लॉक आसा म्हण दाखयता मोसोर दाखयताय खंय आसा गेली पूण पळया देवाचें उतर मात्र दाखोवन दिता आनी कोणाय की संवसारांतले खंयचेय सायन्स आसा पळया मोसराक दाखोवन दिवंक शकना कोण दाखयता देवाचें उतर मात्र मोसोर दाखोवन दिता तुजे आनी म्हजे थंय तो आसा म्हण मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी एक कितें द्वेश द्वेश म्हळ्यार हेट्रेड म्हणटा वय इंग्लिशांत डोंट वॉन्ट टू सी हिम ताका पळोवंकच नाका ताणें हांगा बसुल्लें जायना ताणें हांगा उठ्ठुल्लें जायना ताका एक म्हज्या दोळ्या मुखार हाडी नाका ताका पयस कर द्वेश पळोवंकच जायना रावुल्लो जायना आतां एक फावटी उतार दिता इशेन खंय द्वेश आला म्हाका हांव तिशेनूच पळयता कित्याक म्हळ्यार तिका पळयला म्हाका अशेंच देवाचे तर दितेले आसात म्हळ्यार द्वेश पळोवंक जायना तिका लेकांक आयला तोका लेकांक बसला जावं नजो मोगाळ भाव भयणीनो आमी हांगा बरी बसून हें पुरो आसा जाल्यार कपटी म्हणटा देवाचे उतर आज पळया तुमी आयकुना गी फारिजेवां कितें म्हणलें जेजून कपट्यानो बैलान बरें दिसतलें बैलान बारी सोबीत दिसतलें बरें बरें पायजाम आनी कालेचे गोंडे बिंडे पुरो आसतले पूण जेजू कितें पळयतलो काळजां पळयतलो कपट्यानो हात धुया म्हणटात पांय धुया म्हणटात घडी घडी न्हाता म्हणटात भितरल्यान बरला कपट म्हणटा भावानी तो उल्लेख केलो रिक्सानान जेजून कशें उक्तें कर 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 दाखयलें कपट्यानो म्हणून देवाक मोगाळ भावण जर तुज्या आनी म्हज्या अंतस्करणांनी हें काळीज म्हणचे आमी सरस्वराक समर्पण दिलां जाल्यार हाज्या की वर्तें तुवें आनी हांवें देवाक दिवचें कांयच ना कित्याक सगळें आसा सरस्वराचेंच तें
ही सगळी पृथ्वी सृष्टी भरला ताज्या वस्तूंनी आमी कांयच व्हडलें ताका दिवचें गरज ना हें मन हें काळीज हें अंतस्करण आमी ताका दिल्यार पुरो तांतू पंचमी वळवास तेन्ना हांवें तुजे मुखार म्हजे पाताक वळखून घेतले म्हजो गुन्यांव हांवें लिपोवन दवरलो ना हांवें म्हळें सर्वेस्परा मुखार म्हजो अपराध हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजो गुन्यांव बक्षिलोय. भावानी वडोल दाविद्राचो उल्लेख केलो वय मोरिक्सानान देवान ताका कितें म्हणलें ओ म्हज्या काळजा सारको वो म्हाका मानवाला म्हणून पूण हेरोद्रायाक जेजून कितें म्हणलें खोलो म्हणलें पळय दाविद्रायन ताच्या जिणयेंत एकच पाताक केल्लें वय मू तें देवाच्या कायद्या विरोध आसलें आदेशा विरोध आसलें पेलाच्या स्त्रीची आशा तुवें करूंक ना वडोली फादर जेरी सांगला पाताक मार कितें देवाच्या कायद्या विरोध वेचें पाताक आनी देवाच्या कायद्या विरोध तो गेल्लो देवाचो कायदो कितें पेलाच्या स्त्रीची आशा तुवें करूंक नजो म्हणून ताणें स्त्रीची आशा केली आनी व्यभिचार केलो पूण मोगाळ भाबडीनो पत्कां आमी सगळीं करता की करिना आतां हांव हांगा देवाचें उतर दिता या तुमी आयकोन भावडटा आमी पत्कां करिना म्हणून लेख गी आमी सगळीं चुकोवन पडटा जावं पुरो व्हडलीं व्हडलीं करची आमी सोडल्यात हांवें आतां गायो चोरचे सोडल्यात व्हडलीं व्हडलीं सोडल्यात आतां उलयतना चिंतनांनी कर्णांनी शब्दांनी जाता ती जायनात पूण आमचे थंय संवसारी लोकां थंय फरक कितें गी म्हणल्यार आमी वळखात संवसारी लोक हें फरक दावीद सरस्परा सांगत आसल्याचे फरक पळया तो करतलो मात न्हय वळखतलो ए दाविदा केलें रे वय समज हांवेंच केल्लें नातान प्रवाद्याक धाडलें वय मू व्हडली काणी सांगून काणी कर सांगतना कोण तो हांवच या न्हय आज हें देवाक जायची तूं जावंक पुरो ब्रदर प्रिचार या जाग तें देवाक नाका वळखाल्लो देवाक जायची नितीवंत देव तुका आनी म्हाका कितें करता बक्षिता मोगाळ बाबा भयण्यानो आमी वळखाजे आतां दाखल्या खातीर सांगता वचतले तरेन तुमी भाग घेतली थोडी हांगा आसात वय मू फादर जेरी कितें म्हणटा बक्षणाच्या शिकोवण्या वेळार तुमच्या दुस्मानाक बक्षिया म्हणटा वय मू आतां दुस्माना बक्षिया म्हणटा दुस्मान आमच्या मुखार येता की ना येता वय मू इल्ल्या कडेन तो बक्षिया म्हणटा बक्षिया नाही ना हांव सोडिना तेका बक्षिया दुस्माना बक्षिया हांव बक्षिना म्हाका जंय ताका शिकयता ताका बूद तुमी एक फावटी तुमी वस्तू दिला गे हातांत फातरांत वस्तू दिला वय मू थोडे वस्तू कितल्यांक आसल्यार वयता गे खंयचो एरियार घाला खंयचो लिरीर घाला खंयचो सोडाकार घाला तो वयता चिकोल आमी हांगा तशें गोश्टी ते रावता बक्षी हांव बक्षिना ताका सोडिना थोड्यांक म्हाका भायर विचित्र केदी केदी व्हडलीं पातकां केल्यार हांगा बसून अशीं हांसून हांसून आयकतात भिरांतच ना वय केदी केदी व्हडलीं पातकां पूण आयकत येवन बसल्यात अशीं की भिरांतच ना बिलकुल भिरांत ना पुरा अंत आसल्यार मरंत गेला हसत एकलो कोंडा गेल्या उपरांत हांसतलो खंय सैतानच आजाप जालो देव सारच आजाप पावलो अरे हांगा आयल्यार इतल्या व्हडलें कठीण लास्ट शिक्षा ही उजाची हांगाय हांसता म्हणटाना ताणें म्हणलें न्ही कित्याक हांसता सायबा म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय न्ही हांवें पाता केल्ल्या खातीर म्हाका कोंड मेळ्ळा पूण कोंडान कितें केलें म्हूण हांव ताका मेळ्ळो गी म्हणून सो कितें करीचें आमी वळखाजे ना जाल्यार कितें जाता की म्हळ्यार तुमकां जोक सांगता एकलो मंत्री मिनिस्टर सरकार चलयतलो मिनिस्टर ड्रायव्हराक एक दीस म्हणलें की आज कार मैं चलायगा म्हणून आज तूं सायडीर बस कार हांव चलयता म्हणटाना ड्रायव्हरान म्हणलें खंय सर ये कार है ये सरकार नहीं है भगवान का भरोसे चलने वाला ये क्या है ये कार है ये भगवान का भरोसे में चलने वाला सरकार नहीं है कहीं लग जाएगा तो तुम्हारा आत्मा हिल जाएगा म्हणून ठुक जाएगा तो तुम्हारा आत्मा पाताक म्हणल्यार ये तुजो आनी म्हजो आत्मो कितें करता ते हालयता तुमकां केपडी पिडा येता वय मू पिडा येवची म्हळ्यार कितें जाणा ती देवान चिमटो काडचो खंय देवान कितें करचें आमी एक भुरग्यांक एक सट्टा घाल दिता ना इल्लेशें काल करता कान तेरपिता एक चिमटो करता न्ही गे मागीर मारचें आमी जोर देखून तुका इल्लीशी BP शुगर आयला जाल्यार कितें चिंतेचें देवान तुका एक चिमटो काडला एलर्जी चड जावन आसा एक चिमटो काडला
चिंतेची मागीर दोंडो घेवन येता तो बॅलन्स आसा दोंडो पूण चिमटो काडटना तुका समजायची मोगाळ भावा भयण्यानो हांव खंय आसा हांव कितें करनासा चुकून पडलां वय पूण वळखता हांगी कित्याक कोण देवाक वळखता तो मात्र आपले चुकी वळखता मोगाळ भाव भयणीनो तुका देवाची वळख जायना तर आपल्या चुकीची वळख देवाक वळखतना तुका कळटा हांवें ताका लागीं सराचें जाल्यार हांवें नितळ मनान वसाची नितळ अंतस्करणान वसाची म्हजें मेळ्ळें घेवन हांवें वचोंक जायना देखून दावीद रे तो कित्याक देवाक मानवाल्लो कित्याक म्हज्या माना सांगडो काळजा सारको म्हणलें गी म्हणल्यार ताजी ती एक बरी संवय आशिल्ली चुकोन पडटलो या पाताक करतलो मात न्ही पट्ट तो वळखतलो वय सोम्या वय देवा हांव चुकोन पडलां आनी वळखतना देव आमचो स्विकार करिना गी परत परत आमी वळखतना परत परत तो तुजो आनी म्हजो स्विकार करता मोगाळ भावा भयणानो जेजू म्हणटा पळया खंयची नितळाय गरजेची आज कितें नितळ करीचें म्हण जेजू म्हणटा मात लुकास वांजेला वसवर 7:30 आनी 7:40 पर्यंत वाचून काड लूक चॅप्टर 11 वर्सेस 37 to 40 वाचून काड बाय ताचे उलोवन जातच एक फारिसेवान ताका आपणे गेर जेवणाक आपयलो तो भितर सन जेवणाक बसलो पूण जेवणा आदी आपले हात पाय धुवन आसतना जेसू पंक्तीर बसलेलो पळोवन तो फारिसे विस्मीत जालो पळया जेवणाक आपयलें जेजून कितें केलें हात पांय धुवनात बसलें पळोवन विस्मीत पावलो तो आनी हात धुवनात ताणें पांय धुवनात म्हूण त्या दळा देखून सोमी ताका सांगी लागलो आता फारिजेवान कांय सांगोना तो खाली अजाप पावलो विस्मीत पावलो तितलेंच आनी जेजून मुद्दम हात धुवनात त्या दीस कित्याक म्हळ्यार हाका ह्या विशयांतलें सत ह्या फारिजेवांक कळीत करीचें म्हणच्या खातीर ताणें हात धुवनात मुद्दम ताणें हात धुवनात जाय म्हणून तांचें सत तांकां कळीत करीचें म्हणून त्या तो फारिजेव कांय सांगना जाल्यार जेजूच म्हणटा ताका पळया तुमी फारिसे तुमची कोपां आनी ताटां भायल्यान मात्र नितळ करतात पूण भितरल्यान तुमचें अंतस्करण लुटीन आनी स्वार्थान भरलां बूद नातलेल्यानो भायली कूस केल्लेंस भितरली कुसी केल्यानय कोणें भायली कूस केला ताणें खंयची कूस केला भितरली कूस केला न्ही जेजू कितें म्हणटा जेवणाक आपयलें फारिजेवान वय मो ताणें कितें केलें हात पांय धुवनात जेवंक बसलो फारिजेव कितें पळोवन कितें जालो विस्मीत अजाप जालो हात पांय धुवनात जाल्यार कितल्या व्हडलें अजाप पळया ताका पूण ताचें काळीज मेळ भितरल्यान मेळ्ळें आसा तें ताका अजाप दिसता गी तें ताका अजाप दिसून येता गी ना मोगाळ भावा भयण्यानो पळया बेजार करिनाकात आमकां न्हावंक नवे वस्तूर घालूंक तोंडाक पावडर घालूंक या वंटाक लिपस्टीक पासून कोणें सांगची गरज आसा गी हें तुमी सांगनासतना करना आयल्यात येवनात वय मो सांगची गरज कितें आसा तुमची अंतस्करणां नितळ दवरा म्हण सांगची गरज तुमची काळजां नितळ दवरा म्हण सांगची गरज ओडोली फादर जेरीन बरो दाखलो दिलो बायल्यान नितळ कितल्या फाटी कोरोना वेळार हात पांय धुवन ती गेली म्हटलें वय मो पूण कितले जाणां ते रोडार रस्त्यार काम करचो दुबळो लोक तांकां सॅनिटायझर मेळ्ळां गी त्या धुळी वट्टू खेले ती मेली गी ती मरोनात पळया जेवणा सांगता धूळ पोटाक वचून जर मरचें जाल्यार मनशान हे ग्रेस्त मनीस मरता आसले कोणी म्हणी ह्या ग्रेस्त मनशांक कितली नितळे आसा कितल्या पटी न्हातात मोलादीक साबू शॅम्पू ते घालतात वय मू पूण तांकां पिडा येता गी येना भायल्यान धूळ इल्ली भितर गेल्यार कांय जायना आमी कोण धुळीचेत वय मू इल्ली धूळ पोटान गेल्यार कांय जायना जेजू म्हणटा इल्ली धूळ गेल्यार पोटान कांय जायना हातींत इल्ली धूळ तुमच्या शितांत वेतेली कांय जायना पूण तुमचे भितर बरो नासा पळय ते तुका आनी म्हाका कितें करता बायल्यान बरें बरें पळया दाखलो दिता एक आतां एकलो बरो सूट बूट घाला सूट बुटार आसा रेडो वॉच आसा ब्रेसलेट आसा हांगा मोट्यो मोट्यो चेनी आसात मागीर कितें 1.5 लाखाचें मोबायल आसा बायल्यान बरो आसा फोन करता कितें म्हणटा उदर बॉम्ब रखो रे साला उडा दो म्हणटा बायल्यान कसो दिसता जंटलमॅन दिसता भितर कितें आसा थंय बॉम्ब दवरी आनी तो जागो उडोवन सोड म्हणटा नितळ आसा गी तो आज हें गरजेचें मोगाळ भावा भयण्यानो तुमी हांगा देवाचें उतर आयकूंक येतात इस्वार्थ आयकूंक येतात मागण्याक येतात तुमचेर आशिर्वाद पडटा वय मू कित्याक आशिर्वाद पडटा गी म्हळ्यार आमी तुमकां भायली नितळाय सांगना तुमची मनां नितळ जायची काळजां नितळ जायची म्हणजे शिकोवण आमी तुमकां दिता ती स्विकार करतना तुमचेर आशिर्वाद पडटा
बेश्टो आशिर्वाद पडना. हें खालतेपणान तुमी स्विकार करतना तुमचेर पडटा आशिर्वाद. कितें पडटा? आशिर्वाद. आनी हो आशिर्वाद जोडूंक आमी हेजे. आनी बैलां नितळे वरवीं तुका नेमका देवाचो आशिर्वाद मेळना. आमी रेतेरीक वेता, मिसाक वेता, हांव ब्रदर, हांव फादर, हांव बिस्प म्हणल्यार आमकां आशिर्वाद ना. हें खालतेपणान आयकून आमी मनां नितळ करता. देवाच्या काळजा सारकी आमची काळजां जाता आमकां कितें आसा तातूंत? आशिर्वाद आसा, आशिर्वाद. आतां चिंता धाकल्या खातीर हांव हांगा उबो आसा म्हण चिंता. एक 20 फिटां जावन एक म्हाका जायना तलो मनीस येता. म्हाका जायना, ताका पळयला जायना. 20 फिटाच्या मुखार आसा. अशें येता येतना हांव आतां बरो उलोवनूच आसा, बरो हांसोनूच आसलो. ताका पळयलें तक्षण काजे म्हणी जाता म्हाका. बरो आसलो वय मू, बरो आसलो, हांसोन हांसोन आसलो. त्या मनशाक पळयल्या तक्षण म्हजें एक्सप्रेशन कितें जालें? पुरा बदलालें, चेंज जालें. आतां सांगा, बायलान बरो आसा, पॅन्ट शर्ट टाय घालून घेवन बरो आसा. खंय बदलावण आयिल्ली? भितरल्यान. बायलान बरो आसा. हर एक बदलावण तुका नेमका भितरल्यान येता. सूट घाला, पूण राग कितलो न्ही. थोडे सुटार असतात, राग कितलो. आमी हेरांनी उलयल्ल्या बरें उलोवंक गेल्यार, हेरांनी जाप दिल्ल्या बरें आमी दिवंक गेल्यार समाधान आसता कितें? ना. ताणें रागार जातना हांवें कितें करीचें? इल्लें शांत जायचें. हांवें रागार आसतना ताणें इल्लें कितें जायचें? आमी तशेंच मोगाळ भाव भयणीनो, बाबांनी एवढो उल्लेख केलो. एक मनशाक भयल्यान आमी पारखूंक जायना. दिसता जावंक बरो बरो बरी एक साडी न्हेसून वारला पंत घालून घेवन बरी शांतीन दिसता जावंक बरो. पूण तुमी प्रेज द लॉर्ड म्हण म्हाका प्रेज द लॉर्ड म्हणटा. त्या जाल्यार भितरल्यान फरक, भायल्यान कांय ना. सगळें जावचें भितरल्यान. तुज्या काळजाचेर फरक पडटा, तुज्या अंतस्करणाचेर फरक पडटा. तुजे भितरल्यान तुका सगळें बदलून सोडटा. भायल्यान कांय करिना. थोड्यांनी म्हाकाय सांगलें आसा न्ही ब्रदर, तुमी इतले वर्सां जावन देवाचे धरिता, तुमी आनकी पॅन्ट शर्टार आसा, तुमी सूट घालिनात. हांवें म्हणलें आण दिला, कोण घालना बाय? हांवें हांगा अळया सूट घालून आयिल्लो, तुमी सगळीं सांजे रेमकोंडा वेतात म्हणल्यार तुमी कशें जाय? तुमकां सूट घालून आयला. तुमकां देवाच्या आशिर्वादा बदलाक तुमकां शिराप आसा म्हणल्यार त्या सुटाक अर्थ आसाय. मागीर देवाच्या जाणव्या बदलाक हांव म्हजें तर मूर्खपण उलयन जाल्यार त्या सुटाक अर्थ ना. जेजू कितल्या बरें समजयता पळया. बैल्यान तुका आनी म्हाका राखना, बैल्यान तुका आनी म्हाका सांबाळिना, बैल्यान तुका आनी म्हाका जिवीत दिना. जें कितें तुमी आयकतात पळया, हें उतर तुका आनी म्हाका जिवीत दिता. आनी सगळी बदलावण भितरल्यान जायचें मोगाळ बाबा भयण्यानो, न्हय भायल्यान. भवानी सांगलें, ब्रदर विक्रमान सांगलें, हांव उलयना म्हण तुमी खालतो म्हण म्हाका चिंती नाकात म्हणून. धाकल्या खातीर तो असो खालतोच ब्रदर. पूण थोड्या मनशाक आमी बैलान लाग घालूंक जायना. दिसूंक पुरो बरी खालती बोळी सादी. देखून आमच्या आवय बाबान आमकां एक नांव दिलां वय मू. म्हजें नांव कितें? आंद्रू. पळया ह्या नांवा वयच्यान कितें म्हणटा. म्हणयो बूक अवसर 22 पयली ओळ आमी आयकुया. प्रवर्ब 22:1 ऐका. बोरे नाव वोड ग्रेस्त काय प्रास मोलादी. मान भांगारा आनी रुपया प्रास उत्तम. पळया, बोरें नांव व्हडल्या ग्रेस्त काय प्रास उत्तम. तुका तूं जावंक परो करोडपती. करोडपती मनीस, फाटल्यान तुका चोर म्हणटात. कितें फायदो जालो? आसा ग्रेस्त काय कितली? करोडपती तूं, पूण फाटल्यान तुका लोक कितें म्हणटा? चोर म्हणटा. आतां चिंता, आमच्या आवय बापायन आमकां एक नांव दवरलां वय मू. म्हजें नांव एंड्रू. ओके. पूण ह्या आवय बापायन दवरलें नांव. म्हज्या घरचीं म्हाका आपयतात. पूण आतां ह्या सभेंत म्हजे गूण पळोवन म्हाका एक नांव तुमी कोणी म्हणी दवरूंक पुरो. पळया, फारीच्या आनी शास्त्र्यांक तांच्या आवय बापायनी दवरिल्लें नांव आसलें वय मू. पूण तांचे गूण पळोवन जेजून एक तांकां नांव दवरिल्लें. कसलें तें? कपटी खंयचे. पळया, आमचे गूण आनी आमचे स्वभाव पळोवन आमकां एक नांवां दवरलेलें आसा. म्हाका काले म्हणे दवरलां गे नांव तुमी. फादऱ्या बांदून ताच्या पयले दाखलो दिल्लो एक ताच्याच मेवण्या वयशांत न्ही, तांच्या मेवण्या वयशांत कुडांत आसतना थंय कोंबी, कोंबो, माजार अशें आडनांवां दवरूंची. म्हळ्यार तांच्या गुणा प्रकार कितें गुण स्वभाव पळयला ती नांवां आमकां पडटात वय मू. आतां पळया, थोड्यांक खबराळी. आतां मुखार आयिल्ल्या लक्षण कळटा. ओगी व्हडलो चमचा, ओगी व्हडलो रागिश्ट मनीस, ओगी हाका मनशांक पळयल्यार जायना. एक आडनांव आसता गे आसा ना. मोगाळ भावा भयणेनो, आवय बापायन कितें आमकां नांव दवरलां पळया,
आंध्रू म्हणलेलें हरी एकल्याने म्हाका आंध्रूच म्हणजे म्हाका पळयलें तशें हे व्हडलो चोर म्हणून नजो हें नांव सांबाळीजे ते ग्रेस कॅप्रास वर्थ ते म्हणटा ग्रेस कॅप्रास तुका करोडपती म्हण आपयना जाल्यार व्हड ना तुका आंध्र म्हण आपोवन दीत हाज्या बदलाक ओ चोर ओ पट्टींग ओ खबराळी ओ चाडयाळो असली नांवां आमी जोडून घेवंक नजो मोगाळ बाबा भयण्यानो हें नांव उराजी आतां तुमी एक सिम घेतात असो न्ही खंयच्या कंपनीचें सिम घेवच्या पयलें त्या सिम्मा अशें तुमी विचारता ती विचार करिनात ओ एअरटेल सिग्नल पुरा कडेन मेळटा बरें रेंज आसा बरें नांव आसल्यार मात्र आमी घेता वय मू आतां BSNL म्हळ्यार ओ हें खंय गेल्यार नेटवर्क ना साहेब हाजें नांव पयलें तें पाडाचें घेयनाकात म्हणटा आमी वय की न्ही पळय कोणी एक कंपनींत काम करता जाल्यार तेजें नांव सांबाळचें प्रयत्न करता वय मू नांव सांबाळी जे कंपनींत तुजो बॉस ह्या तुज्या मॅनेजरा मुखार तुजें नांव सांबाळल्यार बरें आसल्यार मात्र त्या कंपनीन तुका सॅलरी चड जाता तुका प्रमोशन मेळटा तुजें नांव पाड जाल्यार तूं लेबराच्या कामान गेल्यार लास्ट पर्यंत तुवें लेबरच चुराचें पडटा कोणीय तुका मुखार येना हेल्प करूंक तुका प्रमोशन करूंक या तुजी सॅलरी वाडोवंक मोगाळ बाबा भयण्यानो आमचें नांव भोव गरजेचें ह्या नांवांक मान फावो म्हणटा हें नांव मूळ खंय बापावतान आमी आयिल्ल्या वय मू बापावतान नांव तुज्या म्हणजे कुडीक आसा की अत्म्याक आसा अत्म्याक आसचें नांव मेल्या उपरांत कोणी आंध्रू म्हणटात की ना बॉडी आडारे म्हणटात आंध्रू खंय गेला तो गेला आंध्रू म्हण आपयनात मोडे डेड बॉडी म्हणटात देखून नांव तुजें म्हणजे कुडीचें न्ही अत्म्याक देवान तें नांव दिलां तें आमी सांबाळूंक आसा आमी मोगाळ बाबड्यान गुंडायेक गेला जाल्यार आमी कोण देवाचें मंदिराक एक नांव दवरलां वय मू देवाळ आमी मंदीर ह्या मंदिराक एक नांव आसा मंदिराचें नांव कितलें पवित्र जायचें आंध्र म्हणटना वय कितल्या बरी सुवार्ता प्रगट करता तो देवाक साक्ष दिता सत उलयता अशें म्हज्या विशयान तुमी उलयची हें नांव हांवें सांबाळीची जाल्यार त्या भावाक संवसाराची आशा ना त्या भावाक रेस्क्याची आशा ना त्या भावाक थंय कपट ना म्हूण तुमी सांगल्यार मात्र म्हजी सेवा सरस्पराक मानूं जातली कित्याक म्हजें नांव हांवें सांबाळलां म्हज्या नांवांची हांवें सत्राय घेतल्या त्या बापात हांव आयलां आत्म्याक म्हजें नांव आसा तें वायट जावं नजो म्हणची खंत म्हाका आसा आज आमी रिपेरी घेता मागण्याक येता तर आमच्या नांव आमी कितलें सांबाळूंक आसा ही देवाची भुरगीं म्हणटा न्ही की 2 कोरिंथियन्स 6:16 ऐका आमी देवाचें मंदीर म्हणटा ह्या मंदिराक आसचें तें नांव सांगा म्हाका कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्रावर 16 वळा देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिवेत गाय आमीच जिवंत देवाचें मंदिर आमी कोण मंदीर वय मू आतां मंदिरा भितर आसचें मुर्ती म्हणल्यार कितें बोंबी म्हणल्यार कितें न्ही पळया कालच्या शिकवणेंत ती फादर जेरीन सांगलां एक मंदीर म्हणटा थंय एक मुर्ती आसा जे वय मू काल्या म्हणे आसा जे वय मू आसूंक जाय की नाका एक मंदीर या देवाळ म्हणटा एक मुर्ती आसता थंय त्याच प्रमाणे हांगा हें मंदीर म्हणटाना तें देवाचें हजारपण आसा जे की नाका हजारपण आसा जी आनी देवाचें हजारपण आसा जी जाल्यार आज देवाक कितें मानवाना ती बोंबी राग मोसोर गर्व अनैतीकपण वेबिचार हें आमी दवरून घेवन देवाचें मंदीर म्हणूंक जाता की पयशांची दुडवाची आशा दवरून हांवें देवाचें मंदीर म्हणूंक जाता की हेरांच्या स्त्रियांचो मोग करून हांवें देवाचें मंदीर म्हणूंक जाता की वेबिचार अनैतीक करून हांवें म्हणयत की देवाचें मंदीर म्हणून तें जाता सैतानाचें भुंयार देवाचें मंदीर कितें जाता सैतानाचें भुंयार जाता देव म्हणटा हें देवाचें मंदीर सैतानाचें भुंयार जावंक नजो हांवें हाज्या पयले फुडें सांगलें न्ही की देव खंय आसा की म्हळ्यार खुद में खुदा है खुदा कब जुदा है ये राज नहीं पता वो हळी तुमी सांगलें देव खंय देवळांत ना दिवळांत ना या आनी पडटा ना ताबोर ना कल्याण ना खंय आसा आमचे थंय आमचे सांगाता जेजून पवित्र आत्म्याचें मागणें करतना शिसांकी म्हळें न्ही कितें म्हणलें तो सदांकाळ तुमचे सवें आसतलो संवसार ताका पळयना संवसार ताका वळखना कित्याक तुमचे थंय तुमचे सांगाता तो सदांकाळ आसता म्हणून देव आमचे थंय आमचे सांगाता सदांकाळ जियेता हें देवाचें मंदीर मोगाळ भावा भयणीनो तुवें हांवें बश्ट करूंक जायना आनी देवाक मानवानांतलें मेसवानांतलें कितेंय ताजे भितर वेता जाल्यार थंयसर देवाक महिमा जायना म्हणटा देखून मन नितळ अंतस्कार नितळ मागीर फाटी येवन उरलेले वास 2 Thessalonians chapter 2 verse 4 ऐका
हें देवाचें मंदिर जाता सैतानाचें भुंयार केदाळा जाता कोण वचून तातूंत बसता पळया. 2 Thessalonians chapter 2:4 ऐका. तो धर्मद्रोही देवाचे नाव असलेल्या वा ताचे आराधन करतल्या सोमेस्तांक विरोध रावून आपण सुवर्त म्हणून पसारतलो. देवाच्या मंदिरांत सैत प्रवेशून तो प्रवेशून आपणाकच सिंहासन उबारतलो आणि आपण देव म्हणून प्रगट करतलो. आपणच कितें म्हणटलो? देव म्हणटलो. खंय तो प्रवेश करता? देवाच्या मंदिरांत. आतां देवाचें मंदिर कोण? आमी. तो भितर इगलो जाल्यार तें जालें सैतानाचें भुंयार. मागीर देव ना हांवूच तो उलयतलो. देवाक तो पयस करतलो. ताच्या उलोवण्यांत कोणा भितर तो रिगला पळय हांवें असलींच उतरां येतात. देवाक सोडता तो. आमी म्हणटना देवाक सांगात आमी घेता अशें करतलो. हांवूच देव म्हणटलो. हांवें केलें, हांवें दिलें, त्या वरवीं जालें अशेंच ताचें उलोवणें येतलें. पूण देवाच्या मंदिरांत ताका प्रवेश आमी दिवंक ना मोगळ भावा. पण तो प्रयत्न करता. हर एक घडी तो रिगोवंक प्रयत्न करता. पूण तुवें आनी हांवें आमी ताका अवकाश दिवंक नजो. आनी दिलो जाल्यार हे देवाचें मंदीर न्हय, मागीर हो एंड्रो न्हय, मागीर हो जातलें सैतानाचें भुंयार. उपदेशकाचो बुक वस्वर 7 पयली ओळ ऐका. थंयसर म्हणटा तुज्या नांवांची 17 तें सुगंध द्रव्यां प्रास चड मोलादीक म्हणटा. सुगंध तेला प्रास एक बरें नांव बरें. खंयच्या प्रास पुरो बाय खंयच्या प्रास सुगंध पळया. आतांच्या काळार भांगार रुपे मोतयां चड मोलादीक वय मू. तुमी उत्पत्तीच्या बुकांत सुरवेर जावन मैजेच्या जाकोबाच्या काळार वाचल्यार ह्या भांगाराक रुपयाक तितलें मोल नासलें. मोल आसलें खंयच्याक? सुगंध तेलां आनी सुगंध द्रव्यांक मोल आसलें. इजिप्ताकार जुजेक मोलाक घेवंक येतले ते तांच्या लागीं ती सुगंध द्रव्यां मोलादीक. आतां भांगाराक चड मोल, पयलें सुगंध द्रव्यांक चड मोल. पूण देवाचें उतर म्हणटा त्या सुगंध द्रव्यां प्रास चड तुजें नांव कितें जावन आसा? श्रेश्ठ बरें जावन आसा. म्हणजे सुगंध द्रव्यां मोलादीक तुजे लागीं आसतली पूण तुजें नांव पाड जालां. त्या नांवाक मान ना, गौरव ना, तर कितें फायदो घे म्हणटा देवाचें उतर. हांवें एका शिकवण्यान सांगिल्लें एक मनीस मरण पावल्या उपरांत न्ही गे एक फावटी एकलो मरण पावलो. देवान म्हळें खंय आका आतां सरकार गियम कोणान घालची गे म्हणटाना देवान म्हळें खंय ताजें मरण जातें आसा ताज्या फाटल्यान वसा लोक कितें उलयता की पळया म्हणून. लोक तुमी जाणात वय मू मरणाच्या फाटल्यान लोक वेता वय मू. आनी लोक उलयता की उलयना. एक 60-70 वर्सां जियेल्लो मनीस जाल्यार कितले वर्सां धरा ताच्या जिणये विशयांत उलयता वय मू. बारी बरो मनीस जाय की तो मरोंक नजो आसलो, इल्लोसो आसाजी आसलो, दुबळ्यांक आदार, गरजेवंतांक आदार, ह्या चुकोवन पडनातलो, देवाची नीत शिकयतलो, मातने नितीन जियेतलो अशें थोड्यांच्या विशयांत उलयतात वय मू. आनी एक खोटो मनीस जाल्यार कशें उलयतात? ताचे खोटेपणांच न्ही गे. तो आतां आनी एक 10 वर्सां पयलींच वासाजी आसलो. ताच्या वरवीं कितलो लोक पाड जाला. कितल्या जाणांक ताणें वायट देख दिल्या, कितल्या जाणांक ताणें आमाल पिवण्यांत घालां, कुटुंबांक ताणें कितलें दग दिलां. आनी मोगाळ भावा भयण्यानो आमचे फाटल्यान कितो नांवां फाटल्यान कितें उलयता पळय हेंच देवाक जायजी. देखून मोगाळ भावा भयणीनो आमचे विशयांत हेर लोक उलयता की उलयना? तो मागण्यांक वेता, तेरीक वेता, आमच्या जिणे विशयांत उलयतात. आमी चिंता कोणीय आमकां पळयना आनी संवसारांत कोणाकी टायम ना म्हणून. तुमच्यो पुरा चुकी शेजाऱ्या घरा लागीं वचून विचारा. सगळें तांकां गोत आसा. तुमी खंय खंय गेल्या ती कितलें चुकल्या ती कितलें लढाई केला, मारामारी केला, सगळें कोणाक कळीत आसा? तुमच्या शेजाऱ्या घराक कळीत आसा. देखून तुमची सैरीक जातना पयलें आडोवचें शेजाऱ्या घरांनी. कित्याक तुमचो बायोडाटा हिस्ट्री पुरा तांकां कळीत आसा. शांती नवे काजार जावन आयिल्ले मात्र पयल्याच दिसा दूद हाडूंक गेल्ले खंय. दूद हाडूंक गेल्ले कितें दिवरल्यान म्हणलें खंय म्हाका नीनो बळ सत्तोगले की इल्ल बांदया. आमचें नांव तितल्या मालगड्याचें बरें आसलें. तितले मालगडे बरे म्हजे बापाय आनी आजो. ताका पळोवन म्हणलें की तूं कित्याक मरोंक गे आगार आयले बाये म्हणून. आतां तें मेलें गे. हांव बरो जालो मागीर. म्हजे बापाय म्हजे आजो तसोच कोणाचे गोरू येवंक ना. धरलें मांस केलें इकून सोडलें. अर्दी गाय दवरिली, अर्दी विकून सोडली.
ताका आमच्या मालगड्यांचे गुण पळोवन तांची नांवां पळोवन तूं कित्याक पुता हांगा येयला जीव सोडूंक गी म्हणून ताणें चिंतल्या काय कातरून खातात म्हणून. नांव कितें जायची. सुगंध द्रव्यां गरजेचें न्ही, टुस्क पुस्क करचें गरजेचें न्ही. हांगा पुस्क पुस्कर भितर घंटाय जाला कितें फायदो. गाण्यांची भितरली न्ही भायली. घामांची म्हण सोसून घेत. घामांची सोसून घेवंक जाता. आमी म्हेळें म्हणटा न्ही गी, मस्त म्हेळें आसा न्ही गी. बुरशें, कस्तळ, कोयर, मागीर मागीर तेज्या मागीर शेण आसा गोरवांचें. मनशांचें शेण नाय. ताच्या प्रास घाण कितें. पाताक पाताक मनशाचें शेण आसा पळय ताच्या प्रास घाण पाताक. ती घाण सोसूंक जायना. हें सांबाळीचें आसा तुवें आनी हांवें. हें नांव सांबाळूंक आसा. हें आत्म्याचें नांव. हें देव पवित्र, बाप पवित्र, जेजू पवित्र, पवित्र आत्मा पवित्र. हांव तुमकां परगट करता पवित्र. म्हजें नांव बश्ट जाल्यार आज आमी चिंतूंक आसा. हर एक तुमच्या कुडीन महिमा दिया म्हणटाना हर एका कुडीन जिबेन आत्म्यान सांद्यान नांवान सगळ्यान मोगळ बाबा भयण्यानो पळया. देवान पयल्या पुता आदांक एक नांव दिल्लें वय मू. दिल्लें गे दिवना. पयलो पूत कोण देवाचो आदांव. आतां बायबला प्रकार या आमी आत्मीक रितीन पयलो पूत आदांव न्हय जेजू. पूण बायबला प्रकार पयलो आमकां आदांव मेळटा वय मू. देवानच आदांक फादर जेरी केदाळेर सांगता आदांक आवय बापय नांत म्हणून. सरस्पर देवूच ताचो आवय आनी बापय. आदांक नांव दवरिल्लें कोणें. आदांक सरस्परा देवानच. पूण ताचें नांव ताणें सांबाळलें गी. आज मोगळ भावा भयण ते देवाचें उतर ऐका. लूक चॅप्टर 3 वर्स 38 वाच. वय लूक 3:38 वाच. कायनान एनोसाचो पूत येनोस सेताचो सेत आदांवचो आनी आदांव देवाचो पूत. आदांव कोणाचो पूत. देवाचो पूत. पूण देवाच्या पुता आदां वरवीं आमकां देवाची वळख जाली गी. खंयची वळख जाली. पातकाची वळख जाली. ताचें नांव ताणें सांबाळूंक ना. सरस्पर देवान खुद्द ताका नांव दिलें तें ताणें पाड केलें. आजी बाबा रोशनानी तो उल्लेख केलो वय मू. अविधेयपण डिसओबिडियन्स. देवाक तो अविधेय जालो. ताचें नांव ताणें सांबाळूंक ना. ताका कितें काम दिल्लें योजन दिल्लें मिसांव दिल्लें ताणें सांबाळूंक ना. ताच्या मुखांतर तुका म्हाका देवाची खऱ्या देवाची वळख जाय जी आसली मोगाळ भावा भयण्यानो ताचे मुखांतर तुका आनी म्हाका पातकाची वळख जाली म्हणटा देवाचें उतर. एका मनशा वरवीं आज सगळीं मनशां मरतात म्हणटा. कोण तो मनीस. वच्च देवाचो पूत म्हणलो आदांव. पळया ताच्या नांवाची ताणें परवा करूंक ना. ताका दिल्लें मिसांव सांबाळूंक ना. सरस्पराचें योजन कितें म्हण ताणें लक्ष दिवंक ना. आज पळया सुरवेर तावन आदी आतां पर्यंत आनी मुखल्या संततीच्या संतती पर्यंत पाताक म्हणटाना कोणाचें नांव उडास येता. आतां सुवार्ता या बरें म्हणटाना कोणाचें नांव उडास येता. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयण्यानो. आज तुका आनी म्हाका आदांव सांगाता मेळोवंक ना. तुका आनी म्हाका कोणा सांगाता मेळयला. देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता सांगाता बऱ्या सांगाता तुका आनी म्हाका मेळयला. इसा अर्थ केला म्हणटा सांपळ तुका आनी म्हाका कशी कशी केला म्हणटा. कितें केला. कशी केला. कशी. या पुता वरवीं आमकां देवाची वळख जायना. देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाची वळख जाता. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 25 ऐका. जो आमचो वंजेला वचर 5:25 वेळ ऐका. सतस हांव तुमकां सांगता मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकुंचो काल येतलो. देवाक कोणें डायरेक्ट आयकूंक जायना. देव तितलो पवित्र. देव कोण जावन आसा. कोणें डायरेक्ट ताका आयकूंक जायना. देखून तो कोणा मुखांतर उलयता. पुता मुखांतर. सकाळीं बाबा विजयान आमकां खाण दिलां. पयलें प्रवाद्या मुखांतर उलयतलो वय मू. आतां कोणा मुखांतर उलयता. पुता मुखांतर. आतां पूत कुडी रुपार ना पूण उतार आसा गी ना. उतरा रुपार उलयता. आतां हांगा कितें म्हणटा म्हळ्यार मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकोनचो वेळ येता म्हणटा वय मू. आतां मेल्ले कोण. पणांत आसले गी. पणांत आसले न्ही. आतां हे हांगा आसूंक पुरो. हे मेल्ले भवार्थाक मेल्यात. सताक मेल्यात. उपदेशांक मेल्यात. जिविताक मेल्यात. जाणवायांक मेल्यात. बुद्दवंतकायेक मेल्यात. ह्या फायनान्स ग्रेस्कायेक ताकाय मेल्यात. हर एका रितीच्या बऱ्यापणाक मेल्यात. तुमकां हांगा आसल्यांक आतां भलायकेंत मेलां. या फायनान्सांत मेलां. या बुद्दवंतकायेंत मेलां. जाणवायांत मेलां. माया मोगांत मेलां. देवाच्या बऱ्यापणाक मेलां म्हूण तुमकां भोगता जाल्यार तुमी कितें करीची. देवाच्या पुताचो ताळो
आयकल्यार परत्यान सगळें जिवंत जाता. कितें तुजें तें मरोन आयलां पळय तें सगळें देवाचें उतर कितें करता, जिवंत करता, जीव करता. मोगाळ भावा भयण्यानो, तें सगळें जीव करता. ओडोली फादर जेरीन सांगलां, बाकी खंयचीय सकत ना, तुका आनी म्हाका मेल्लें जीव करची, एकल्याक मात्र सकत आसची. कोणाक? देवाच्या उतराक, सोम्या जेजू क्रिस्ताक. कितेंय मेलां जाल्यार सगळें तो नवें करूंक शकता, सगळें तो जिवें करूंक शकता. आनी परत्यान हांव सांगता, कितल्या फावटी तूं आयकता तितल्या फावटी तें कितें जाता, जीव जाता. ओडोली फादर जेरीन सांगलां, देवाच्या उतरान आमकां नवो जल्म दिला. कितल्या फावटी तुमी आयकता तितल्या फावटी तें जिवीत जाता, तें जिवाळ जाता, मेल्लें जिवाळ जाता. कोणाक आयकाचे? देवाच्या पुताचो ताळो तुवें नेवें आयकाचें. मोगाळ भावा भयण्यानो, देखून आमचें नांव पळया. नोयेक एक नांव दिल्लें सरस्परा देवान. उत्पत्तीचो बुक अवसर 5 वळ 20 आनी 9 आयका. नोयेक एक नांव दिल्लें पळया. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 5 वर्स 29 वाच. ताका तांणी नोये म्हूण नांव दिलें. नोयेचो बापाय लामेक, लामेकान ताका एक नोये म्हूण नांव दिलें. ताणें म्हळें, सर्वेस्परान शिराब घालेले ते बुयंत आमकां मेळिल्ल्या कश्टा वावंटींत हो आमकां विशेव दितलो. पळया, नोये जल्म मारल्या वेळार पृथ्वीर कितें आसलें भुंयचेर? सरस्परा देवाचो शिराप आसलो. बरें करच्या बरें नासतलें जाल्यार वो नोये ताच्या नांवां ताकीत देवाच्या भिरांतीन जिवन ताचें नांव इतलें बरें करता की देव ताका आनी 3 नांवां एक्स्ट्रा दिता. कितलीं नांवां दिता? 3 नांवां दिता. जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 9 आयका. 3 नांवां एक्स्ट्रा देव ताका दिता. त्या शिराप पडलेल्या भुंयत तो कसो जियेलो पळया, कसो देवाच्या मोगान आनी भिरांतीन तो जियेलो पळया. ही नोयेची चारित्रा. नोयेची चारित्रा. नोये जावन आसलो एक प्रामाणीक मनीस. पयलें नांव प्रामाणीक मनीस. त्या काळाच्या मनशा पैकी तो निर्दोष. त्या काळाच्या मनशा पैकी निर्दोष, कांयच दोष ताचे थंय नासलो. देवाचे वाटेन तो चलतलो. आनी देवाच्या वाटेन तो. आतां तुमकां देवान एक नांव दिजें जाल्यार 3 नांवांत खंयच्या नांवांक तुमी योग्य आसात? तुमी चिंता. पृथ्वीर भुमीचेर शिराप आसल्या वेळार तो जल्माल्लो. मोगाळ भावा भयणीनो, जाल्यार इतल्या देवाच्या मोगान भिरांतीन कायदे नियम तो पाळन जियेलो गी, देवाक मानवलो गी. देवान खुद्द ताका 3 नांवां दिलीं. कितें म्हणून? प्रामाणीक मनीस, जॉबा बरी. दुसरें निर्दोशी, कांयच दोश ना, वायट ना. ताच्या काळार जियेतलीं पुरा तशींच आसलीं, वायटांत आसलीं. तिसरें कितें? देवाच्या वाटेन तो चलतालो. कित्याक? उत्पत्तीचो बुक अवसर 7 पयली वळ आयका. जेनेसीस चॅप्टर 7 वर्स 1 आयका. बेश्टें दिवना देवान ताका, बेश्टें दिवना नांवां. इन 3 नांवां देवान खुद्द बेश्टें दिवनात म्हणटा. 7 वर्स 1 वाच. सर्वेस्परान नोयेक म्हळें, तुज्या सगळ्या कुटुंबाक घेवन तारवा भितर वच, कित्याक हे संततींत तूं एकलो मात. तुज्या सगळ्या संततींत तूं एकलो मात्र म्हज्या दोळ्या मुखार प्रामाणीक. देव पळयता गे पळयना तुका आनी म्हाका? म्हजें नांव एंड्रू. ह्या संवसारांत हांव कसो जियेता तो पळयता. संवसार म्हजे विशयान कितेंय सांगून दी, मोगाळ भावने तें प्रूफ जायना. पूण देव तुज्या आनी म्हजे विशयान कितें सांगता पळया. कितलो खोटेपणांत लोक आसलो जाल्यार देवान सोन सोडलें गी त्या वेळार ना. तूं एकलो मात्र बरेपणान जियेतलो. त्या एकल्याच्या नोयेचेर ताची दिश्ट आसा पळया. इतल्या खोट्या लोकां मदें तूं एकलो मात्र नितीवंत म्हणून देवानच ताका नांवां दिल्लीं. अब्राहमाक आमी आयकोना गी. अब्राहमाक कितें म्हणलें सरस्परा देवान? म्हजो इश्ट म्हटलें वय. अब्राहमाक देवान कितें म्हणलें? ओ म्हजो इश्ट. इश्ट खाली देवान म्हणून ना, मागीर दुसऱ्या लोकांनी ताका म्हणलें. आयका, इतिहासाचें 2 पत्र अवसर 20 7वी ओळ आयका. सगळ्या संवसाराचो लोक हो अब्राहमाचो इश्ट म्हणून वळखतालो. आयका, हो देवाचो इश्ट अब्राहम म्हणून वळखतालो. या देवाच्या निवास्यांक तुजे परजे इस्रायेला मुखार धांवडोवन तांचो प्रवेश तुज्या इश्टा अब्राहमाचे संततीक दिल्लो तुवें. आमच्या देवान न्हय. देवान ताका इश्ट म्हूण नांव दिलें वय. आतां सगळ्या संवसाराचो त्या काळाचो लोक अब्राहमाक कशें वळखता? वो अब्राहम न्हय, वो कोण? देवाचो इश्ट. कित्याक तो देवाचो इश्ट? कित्याक तो ताची जिणी कशी आसली? मोगाळ भावा भयणां, तुमी जाणात मो. उत्पत्तीचो बूक अवसर 18 वळ 20 आनी 7 आयका. कित्याक तो इश्ट देवाचो इश्ट म्हूण तो अहंकारान भरोना, गर्वान भरोना. ताची उतरां पळया. सरस्परा देवा मुखार तो कसो उलयता पळया.
अब्राहमान जाप दिली आं. हांव दूल आनी गोबोर कितें म्हणटा तो हांव दूल आनी गोबोर आमी कितें म्हणटा हांव प्रिचर हांव पास्टर हांव ब्रदर हांव प्रॉफेट म्हणटा वय मू आब्रामाक खुद्द सरस्वरा देवान तूं इश्ट म्हणल्यार ताका हंकार ना काळजांत गर्व ना ताका ओडपण ना सरस्वरा तुजे मुखार हांव धूळ आनी कितलो खालतो पळया मोगाळ भावा भयण्यानो देवा मुखार आमी ह्या खालतेपणाक येताना आमची मन आमी नितळ करतना आमची अंतस्करण आमी नितळ करतना देव आमचेर आशिर्वाद घालिना गी आमचेर आशिर्वाद घालतलो आमकां जाणवायन भरतलो आमकां बुद्दोवनकायेन भरतलो मात्र न्ही सर्व ताच्या आशिर्वादा बेसांव तो आमकां दिता गी दिना देखून मोगाळ भावा भयणीनो देवाच्या भुरग्यानो आमची मनां नितळ करया अंतस्करणां नितळ करया आमी खालतीन जावया अब्राहमा बरी सरस्पराक मान दिवया ताजे कायदे आदेश नियमां कितें दिल्यात ते आमी पाळया आनी खरेंच तो सरस्पर देव तुका आनी म्हाका राखतलो पोसतलो सांबाळटलो हेंच भाग आमकां हर एकल्यांक फावो जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.